तुम्ही पळयतात प्रुडंट. नमस्कार येवकार, दिस इज गोवा 360 डिग्री ग्राउंड झिरो. आप पाप कापतल्याच्या माथ्यार थाप, नेम खुटयाळाक वयर बसला बाप. पंख छाटले, पाखटे कापले, ताप आंगलटी खांब्याक विकले. पुण्याचे त्रिवेणीत पाप जिरयले, रित्या घड्यांनी नव्यान मोजमाप. काळ्या फातांचो दाग मिटना, ब्लॅक अँड व्हाईट पाप सुटना. खंडणीची पावणी अब्रू सेल, व्हर्च्युअली सेटल फिजिकल आलबेल. मधांध फिरग्यांक मरणाचे दुवाळे, कायद्याच्या पाडसार कोतवाल कुवाळो. पळोवयाचे टॉप स्टोरीज. इंटरनेट, डाटा, टीव्ही केबलाची कापाकापी सुरू केल्या उपरांत लायटीच्या खात्याचो शेट्याची बदली. दोगा अधिकाऱ्यांक उत्तर दक्षिणेचो नोडल चार्ज. इंटरनेट सर्व्हिस प्रोव्हायडर्स केबल ऑपरेटरांक मेकळीक. सध्या लायटीच्या खांब्यावेल्यान आशिल्ले तशे परत केबल्स. मुख्यमंत्री म्हणटात दोनूय बाजू लंगड्यो. आमदार कार्लोसाचे व्हिडिओ एक्स्टॉर्शन केशींत आरोपी कुकेश FIR रद्द करूंक हायकोर्टात. इशू खंय सेटल, क्रायम ब्रांचीची हरकत. कवळीच्या स्वामी आड जमनीचे केशींत फोंडे केल्ल्या FIRाक हायकोर्टात आव्हान. फोंडेचे पुलीस म्हणटात तपासांत सहकार्य ना. गाडी मोखून बायलेक मारपी दिल्लीच्या आरोपी बात्राक हार्ड वर्क करूंक प्रायव्हेट गाडी वापरिल्ली काय ना. DGPची इन्क्वायरीची ऑर्द. आज फाल्यां रिपोर्ट. प्रयागराजात महाकुंभाचो समारोप. महाशिवरात्रीक निमाणे पवित्र स्नानाक भाविकांची प्रयागराजात गर्दी. पुलीस अलर्ट. एकूण आंकडो पावलो 65 कोटी वयर. स्ट्रेट अवे पयले खबरेचेर या. पयली खबर केबल ऑपरेटरांची आनी कापाकापीची. इलेक्ट्रिसिटी खातें वर्सीस केबल ऑपरेटर्स अँड इंटरनेट सर्व्हिस प्रोव्हायडर. एक म्हयनो जाला आमी तो इशू आतां म्हयनो मायज लावन दवरलो आनी निमाणें आमी जें एंटिसिपेट केल्लें परिस्थिती तेंच जालें. राती परिस्थितीचो क्लायमॅक्स जालो. सगळ्याक इंटरनेट ब्लॅकआउट, सगळ्यांची दाणादाण. मुख्यमंत्र्यान इंटरव्हेन्शन केलें आनी निमाणें परिस्थिती मुखार सरकारान शस्त्रां दवरली, शस्त्रां म्यान केली आनी शेटयो जो इतले तेंप हें मिशन चलयतालो कापाकापीचें, पयशे भरात नाल्यार केबल कापता. गोंयभर ताणें सोड निमाणें त्या ईचोच पत्तो कापलो. आमी शेटयाचें फर्स्ट रिएक्शन आयकुया आनी मागीर रिपोर्टरा कडेन या. काय ना ते आता तुमकां बरे 2 ऑफिसर दिल्या न्ही तांणी नोडल ऑफिसर. आनी गव्हर्मेंटाचें काम तशें आसता न्ही. कोणाक केन्ना कोण खंयच्या हेजेर ट्रान्सफर आनी आमचें तें काम तशें न्ही. खंयच्या हेजेर घालपा आतां कोणाक. पण हांवें तांकां सांगलें, ताणें म्हाका विचारलें वॉट वॉज द ऑप्शन. सो हांवें ताका सांगलें केबल काड नाल्यार म्हाका. सो दॅट वॉज द ऑप्शन न्ही. आनी कितें, आय वील नॉट लीव अदरवायज. आय वूड हॅव टेकन ऑल द मनी. सो शेट्यो मातसो संतापजनक आसतलोच, पूण मार्मीक उलयला. सरकाराक खंय आपल्या परस बरे ऑफिसर मेळ्ळे आसतले, सो ते करून घेतले. आपलें काम केलें म्हणटा तो 200 वयर नोटिसी रेज केल्यात आनी सरकारान सध्या आशिल्ले त्याच खांब्या वेल्यान आशिल्ले त्याच केबल ऑपरेटरांक आशिल्ले तेच केबल गुटलावन परत चालू करपाक सगळें रान मेकळें सोडलां. आमी रुपेशा कडेन या. रुपेश, निमाणे परिस्थितीचो काल राती सांजे मेल्ट जावन आमी एक्सपेक्ट जें केल्लें अदमास, निमाणे परिस्थिती कोणाचे तरी बोचार किंवा चड करून सरकाराच्याच बोचार येतली अशी अपेक्षा केल्ली, त्या प्रमाणे जालें. कितें म्हणटा आतां शेटयो? जशें आमकां खबर आसा की आमी आतां एक जवळपास 1 म्हयन्याभर विशय फॉलोअप करता, तेन्ना आमकां कळटलें की हो जो ऑफिसर आसा काशिनाथ शेट्ये हो कोणाच्या दबावा खाली येवपी मनीस न्हू. ताका कोणूच खंयचो पॉलिटिशियन जावं सरकार जावं ताका डायरेक्शन दिवपाक शकना, कारण तो आपल्या रायट मार्गाचेर आशिल्लो. कारण तशें जाल्लें जाल्यार आयज तेचेर इन्क्वायरी बसोवपाची गरज आसली, कारण तेणी जे कापी केल्या केबलांचे
हायकोर्टान त्यांचे भायर मारल्या उपरांत केलं, बट तशें जर इलिगलिटी केले जाल्यार सरकारान आयज तेजी इन्क्वायरी बसोवपाक जाय, बट तशें जाल्लें दिश्टी पडना. कोणी स्टेटमेंट केलं दिश्टी पडना सरकारान. सो तो आपल्या भाशेन एके सायडीन करेक्ट आसलो. सो बट एके सायडीन पळोवपाक गेल्यार आमी म्हणटा, खुबशे लोकूय म्हणटा की आमकां ऑफिसर बरे मेळपाक जाय, बट काशिना स्टेट बरे ऑफिसर मेळ्ळा उपरांत मागीर अशें जाता की तेका रातीत हें केलो, तेजी रिलीव करपाक लायले तेका ऑर्डर दिवन. सो अशा तरेन बरे ऑफिसर आहा ते सरकाराक नाका की कितें हो प्रश्न पडटा. कारण हो ऑफिसर आसलो तो लिगली जे नोटीस काडून तांकां शोकोस नोटीस काडून सिस्टमॅटिकली तो काम करता. जवळपास 1.5 म्हयनो जालो तरी आसतना एक खंयसरूच ताका दाद दिनासले, खंय रिप्लाय ना, खंय पेंडिंग जे ड्यूज आसा ते भरपाक रेडी जाल्यार कापाकापी करप बरोबर आसा. कारण बट एके सायडीन सरकार म्हणटा आमच्या कडेन इन्फ्रास्ट्रक्चर आसा, आमी तांकां 6 म्हयन्यांनी लिगली करता, बट सरकारान पळोवपाक गेल्यार पणजे सारकेले थंय ना अंडरग्राउंड करतले जाल्यार, बट सरकार कशें करतले म्हाका एक सांग रुपेश, आता जे 2 नोडल ऑफिसर म्हणून नेमल्यात साऊथ आणि नॉर्थ गोवा, हांकां कितें मॅन्डेट दिल्या आणि ते नेमल्यात तेय बी इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाच्या कमर्शियल सेक्शनाचे. म्हणजे ते अशी धरती कापाकापीची धरती दाखयतले अशें दाखयना. म्हणजे तांकां कितें नोडल म्हणजे कॉम्प्रोमायज फॉर्म्युला काडूंक नेमल्यात, तांची मॅन्डेट कितें? कारण एक म्हणजे तांचे कडेन कापाकापीची मॅन्डेट ना, कित्याक सरकारान आशिल्ले तशे लायटीचे खांबे सगळ्या ओपन केले आणि आशिल्ले तशे पयशे भरनासतना रजिस्टर जायचे आसतना एकदांची सर्विसीस केबल आनी इंटरनेट सुरू करा म्हणून राती रान मेकळें केलें. सो तांची अर्दी मॅन्डेट गेली जी ह्या शेटया कडेन आशिल्ली. उरली कितें मॅन्डेट उरली तांणी फक्त आतां केन्ना वसुली करून घेवप. वसुली तर ते करपाक तयार ना, म्हणजे पे करपाक तयारच ना केबल ऑपरेटर. नाल्यार आतां सुद्दां तांच्यांनी खांब्या वायज 300 रुपये भरून आतां सुद्दां सरकार वसूल करपाक शकतालो. आसा तशें खांब्या वयल्यान करा, पूण 300 रुपये भरा आनी करात. दे डोंट वॉन्ट टू पे. हांकां मॅन्डेट कितें आतां 2 ऑफिसरांक उरयल्ल्या? जशें आमकां दिसला की जेन्ना काशिना स्टेटीन काल केबल कट केले आनी आयज ते दुसरे नोडल ऑफिसर थंय ड्युटीर आयल्या उपरांत केबल घालपाक चालू केले. इलिगल केबल म्हणचे पडले आमकां. कारण अशे तरेन जर ऑफिसर घालपाक दिता इलिगली विदाउट पेईंग, तांकां कांयच सांगना, लिगल नोटीस आसून सुद्दां ते आतां इलिगली करपाक दिता जाल्यार म्हाका दिसना ऑफिसर व्हडले कितें करते नवीन येयले ते. काशिना स्टेटीन जर सांगला आपूण आसलो जाल्यार आपूण करता आसलो, बट आतां सरकाराक दिसता आपल्या पेक्षा बरे ऑफिसर आसले बरे आसतले म्हणटा, बट आयज तरी कोण दिश्टी पडना. एक काम करया रुपेश, जस्ट फुडले इश्यूचेर हाज्याच ताजे पयलीं सीएमाचें रिएक्शन आयकुयात ह्या गजालीचेर, जो सेटलमेंट सद्या परिस्थिती निस्तारपा खातीर केला ताचेर चीफ मिनिस्टर आनी इंटरनेट सर्वीस प्रोवायडरांची जी बेजीक सुरवाती इनिशियल रिएक्शन्स 1-2 पळोवया. हायकोर्टात केस आसा. ओके, अकॉर्डिंग टू सेंट्रल गव्हर्मेंटाच्या न्यू पॉलिसी प्रमाणे तांच्यांनी तांकां परमिशन्स दिवपाक जाय पयशे भरून. तांच्यो प्रॉब्लेम्स दोशी वाटेतर आशिल्ले. हांवें सीएसान ऑलरेडी मिटींग घेतल्या, तांकां टायमींग अरेंजमेंट, तांकां परमिशनां ज्या ते ऑफिशियली दी म्हणटा तांच्या कडल्यान पयशे भरून घे म्हणटा. खुबशे कडेन आमी आतां लायव्ह ऑलरेडी जाल्या आनी मेजर आमी जे मेन लायन कट केल्ल्यो जे बाकीचे म्हणजे पणजे सेंटर आसून जे पर्वरे वता, मेशे सांताक्रूज ह्या वाठारांनी वता, दोनापलच्या वाठारांनी वता, तालिगांव ह्या वाठारांनी जे मेन लायन जे डिस्कनेक्ट जाल्ले तो आमी पयलीं केल्या. सो दॅट मेजर अदर सिटीज फ्रॉम बांबोली टू फुडें जे वता ती कट जाल्ली. सो ती पयलीं आमी मेन ऑफिस आमचें हांगा आशिल्ल्या कारणान ते सगळे. रुपेश, हातूंतल्यान 2-3 गजाली उपरासतात. 2-3 गजाली उपरासतात. एक म्हणजे सरकाराच्यो काल समजा कोर सर्विसीस, कोर बँकिंग किंवा फायनान्शियल सर्विसीस, पगाराची ह्यो गजाली जर काल आडकल्यो जाल्यार त्यो सर्विसीस दिवपी जे लिगल कोण आसात, शेटये सारकेले, जिवेवा सारकेले, तांकांच थोड्यांक जे सरकारी सर्विसीस दिता तांकांच रिलीव करपाचे आनी बाकीच्यांक आसा तशें बाबा पयशे भरून हे कोण केबलवाले आनी कोण जे आसात तांकां पयशे भरून सुरू करा म्हणपाचें. सरसकट सगळ्यांकच परत ओपन कित्याक केलें जे इल्लिगली आसात. थोडे पयशे ज्यांनी भरल्यात आनी सरकाराक सर्वीस दितात तांकां ओपन करूं येताले. दुसरे 2 मुद्दे मुख्यमंत्र्याच्या भाशणांतल्यान उलोवपांतल्यान येतात ते म्हणजे तो म्हणटा दोनूय बाजू लंगड्यो. एक वटेन हांगा इन्फ्रास्ट्रक्चर कंप्लीट ना, अंडरग्राउंड करतले जाल्यार, आनी तेवटेन तेय पयशे भरून लिगल करूं सोदिना. सो दोनूय बाजू लंगडे आसा, कोण कोणाक कितेंच कर म्हणूं शकना. तिसरी गजाल मुख्यमंत्री उलयला प्रायवेट प्लेयराची. म्हणजे इतले तेंप हें सगळें चलतालें प्रायवेट प्लेयराक हाडपाक, पूण प्रायवेट प्लेयराची तयारी नाशिल्ल्यान परत सगळें सरकारान रान मेकळें केलें. प्रायवेट प्लेयर कॅन बी रोप्ड इन, कॅन कम इन म्हणून मुख्यमंत्री आतां उलयला.
हे मातशें फोडणी जाता जाल्यार पळयाची. फर्स्टूच आमकां दिसता पळोवपाक की सरकारा कडेन इन्फ्रास्ट्रक्चर जो आसपाक जाय तो गोंयभर खंयच ना. पणजे ते केला म्हणटा स्मार्ट सिटी थंयसरूच ना. तर सरकार फर्स्ट ऑफ ऑल हांगासर फेल जाल्लो आसा. सरकार म्हाका दिसना 6 म्हयन्यान तांकां रेडी करून दितलो इन्फ्रास्ट्रक्चर म्हणून, कारण सरकारा कडेन तो नाच. पणजे थोडे कडेन आहा दिसता सिटीनी मदीं, बट तांकां डक आसपाचें प्रत्येक घराक बिल्डींग दिताले ते खंयच ना. परत ते वयरूच वडचो पडटलो. मुख्यमंत्री म्हणटा की आमी 6 म्हयन्यान तांकां करया, बट म्हाका दिसना खंयसरूच जातलें कशें. एक्चुअली पळोवपाक गेल्यार शेट्टी काशना शेट्टी जे करतालो तीच एक्शन चालू उरपाचें आसलें तेन्ना, कारण हे जे ऑपरेटर आहा ते पयशे भरपाक रेडी नाच. कारण भरपाक आसलेले एकटो तरी भरता आसलो, ते कोणूच भरपाक ना. ताका लागून काशना शेट्टीन आपले ताका खबर आसली की आपले खंय ना खंय जावपाक शकता ट्रान्सफर रिलीव कितें ते. ताका लागून तेणी ज्यो कितें पेंडींग आसल्यो 206 कितें तरी हांकां दिवपाक जाय ताका पेंडींग ड्यूज आहा ते शोकस नोटीस, ते तेणी काल राती फटाफट केले. त्याच्या उपरांत तेजे रिलीव ऑर्डर आयली, बट तेणी आपले फूल काम केलेलें आसा. आता आमकां पळोवचें पडटलें नवीन जे नोडल ऑफिसर आहात ते कितें करतले, हेंचेर एक्शन घेतले. कारण सरकारा कडेन म्हणटा तो इन्फ्रास्ट्रक्चर रेडी ना गोंयभर, आणि सरकार एक सायड म्हणटा की हर घर फायबर आनी खूब गजाली करता, बट सरकाराक खबर आसा की तेंच्या कडेन हे सुविधा ना. ताका लागून सरकाराक कॉम्प्रोमायज करचे पडले, हे आमकां दिश्टी पडले. एके सायडीन तो म्हणटा तेणी रुपेश ह्याच मुद्द्यावेल्यान एक गजाल सांगता की हेच सरकाराक जर जाणीव आशिल्ली ती बाजू लंगडी आनी आपलीय बाजू लंगडी आसा म्हणून, जाल्यार हातच घालो कित्याक ह्या प्रकरणाक. म्हयनो 1.5 म्हयने सगळ्यो सर्विसीस डिसरप्ट केल्योच कित्याक. पयलींच प्रायवेट प्लेयरांक सांगपाचें बाबा तुमी रोपीन जायात, तुमी तुमची इन्फ्रास्ट्रक्चर उबारात, मागीर आमी केबल ऑपरेटरांचेर हात घालतात किंवा बाकीच्यांचेर इल्लिगल वाल्यांचेर हात घालतात. बाजू लंगडी आसा म्हणून तुमकां जर खबर आसा जाल्यार हात घालून हे सगळें मॅस केलेंत कित्याक. सेटलमेंट जर हो सेटलमेंट ना काय ना, परिस्थिती आशिल्ली तशीच 2 म्हयने फाटीं आशिल्ली तशी, जाल्यार केलें कित्याक. आमकां खबर आसा की सरकार कितलेशे स्टेप्स घेता, बट खंयसर इम्प्लिमेंट जावन दिश्टी पडना. एके सायडीन आमी बरे ऑफिसर जाय म्हणटा, बरे ऑफिसर बरे एक्टिंग करपाक लागले का ते आमकां नाका जाता. सो हीच परिस्थिती जालेली आसा. आयज हे आहा ते जे केबल ऑपरेटर रघु आहा तेणी मान्य केलेला की काशना शेट्टी जी एक्शन घेताली ती बरोबर आसली, बट मातशें स्लो करपाक जाय. आमी पयशे भरता, बट पयशे भरतले केन्ना लोक हे सरकाराक खबर आहा की पयशे भरपाचे लोक ना, बट सरकार सगळे मेंटेन करपाक दोनूय बाजू तांकां ते लोक जाय हे लोक जाय. ताका लागून सरकारान निर्णय घेतलो की घाई गडबडीन की एका काडया आनी आमी थंड करया. बट हेचेर म्हाका दिसना की कितें इम्पॅक्ट व्हडलो जाता. आसा तसोच केबल लावतले गोंयभर, तशेंच आमकां परिस्थिती पळोवपाक मेळटली. स्मार्ट सिटीज आनी कितें जावं म्हाका दिसना गोंय सरकार तरी स्मार्ट करपाक पावतलो, कारण आयच्या स्टेप्सांतल्यान कळटा की मुख्यमंत्री खंय ना खंय नरम जाल्लो आसा. आनी म्हाका दिसना की 6 म्हयन्यांनी सोल्युशन येतलें. हे परिस्थिती अशीच उरतली जोपर्यंत काशना शेट्टी ऑफिसर येना तोपर्यंत. म्हणजे सध्या गोंयची परिस्थिती अनरेग्युलेटेड खंयचोच बिझनेस, तो टॅक्सीवालो आसूं, कोण रेंट बायकवाले आसूं, नाल्यार कोण तोपिया आसूं, नाल्यार खंयचे शेक आसूं, नाल्यार आनी कोण आसूं, खंयचोच अनरेग्युलेटेड बिझनेस रेग्युलेटेड करून कायद्याच्या चौकटींत हाडपाची धाक सरकाराक ना. सरकार ताचेर यू टर्न मारता. परिस्थिती आयली की आंगलट आयली की यू टर्न मारता. ओके फायन, तरी आमी आमचें कर्तव्य म्हणून इश्यू फॉलो तूं करीत राव. कितले जाण हे खांब्यावेल्यान ओडटा, परत कितले रजिस्टर्ड जातात, हें जातात, फी भरतात किंवा लुटालूट परत सरकारी खर्चार सरकारी कुस्तार चलता. यू कीप ऑन फॉलोईंग. आमी फुडले स्टोरी कडेन आनी एक सांगता की सीएमाक क्वेश्चन केला लास्ट तेणी की काशना शेट्टीन कितें अशें ऑफिसर जाय का म्हणून. सीएमान हेचेर उत्तर दिवपाचें टाळ्ळें. सो तांकां खबर आहा की काशना शेट्टी हो केपेबल हे आसा, सो तेंच्यांनी उत्तर दिवपाक टाळलें आसा आनी तांकां रॉंग अशें साबीत करपाचें खंयच आमकां दिश्टी पडलें ना. फायन, थँक्स रुपेश फॉर दॅट अपडेट. आमी फुडले स्टोरीचेर वतात. फुडली स्टोरी कार्लुसाचो एक तो म्हणटा मॉर्फ व्हिडिओ दाखोवन ताका एक्सटॉर्ट करपाचो कुकेश रावता म्हणटा ते, आनी तो इश्यू खूब गाजलो पयलीं. तांणी यत्न केलो, ताजेर एक्सटॉर्शन तांणी कंप्लेन दिली क्रायम ब्रांचीक आमदार कार्लोसान, आनी त्या कुकेशाक धरलो, मागीर ताका बेलार सोडलो, सगळ्यो गजाली जाल्यो. आतां तो हायकोर्टाक गेला एक्युज्ड कुकेश, आनी तो हायकोर्टाक सांगता मॅटर हॅज बीन सेटल्ड. सेटल्ड वीथ हूम? जो कोण विक्टीम आसा म्हणजे आमदारा कडेन असो ताजो दावो. आमदारा कडेन आपलें मॅटर सेटल जालां, आपलो FIR आतां फाटीं घेवचो म्हणून तो कोर्टांत गेला. आमी ही केस हायकोर्टांत येतगीर ताजे एडवोकेटाची बायट आयकुया आनी मागीर मुकेशा कडेन या. As far as these issues are concerned, is also well settled.
It says that if the prosecution is not going to reach any logical conclusions, or if the offense is personal in nature and the parties do agree with each other with consent to settle, or rather settles the matter, then there is no question of wasting the court's time or the time, money and energy of the state, which is the prosecution. It's as good as flogging a dead horse. So basically the petition is to quash on consent. Mukesh, now in this Yes, case, yes. Carlos had even in his complaint had stated that Kukesh is his friend, he used to give him money, he used to demand money, and all that relation has been spelled out. Now this accused also says the case itself has been the so-called or the dispute has been settled. Now, can it be settled? Can the FIR be withdrawn? Because it is extortion of an MLA pertaining to an alleged or morphed video. Can it be withdrawn? Of course, Carlos is on wrong side as far as politics is concerned. He is on wrong side. But can it be withdrawn? What is the stand of crime branch? The crime branch has filed affidavit today, but they are opposing the question of FIR plea, saying that this matter is still under investigation. And as the petitioner, means Kukesh Rauta is the petitioner here, he is saying that he has settled the issue with complainant Carlos Pereira. But the problem is that prosecution, though argument did not take place today, but they are saying that there are few things which needs to be investigated, like Kukesh Rauta is saying that he has received 55,000 rupees, whereas Carlos Pereira, who is complainant, has complained that he has given 5 lakh rupees to the Kukesh. So these are the issues which needs to be investigated, and this matter is criminal in nature. Hence, it should not be questioned that way. But senior counsel Advocate Nitin Sardesai, who is representing Kukesh Rauta, said that when the matter is between two individuals, matter can be settled and the precious time of court and prosecution can be saved. But the problem is that in the past also, as we remember, that one matter was before the crime branch, in which a complaint was filed but FIR was not registered. That was also politically motivated case. But that person approached the High Court pleading to direct the crime branch to register FIR. But situation changed, that politician switched the side and now came other side. So he again approached the High Court saying that he wants to withdraw that petition. So High Court slammed him and saying that you can't misuse the court. But so there are things we have to see that High Court agrees for questioning this FIR or not. That we have to see on next supposing tomorrow the victim, so-called victim Carlos, takes a stand that yes, it may be settled or it is allegedly settled, then it need not be necessary that crime branch will withdraw or court will allow it, the FIR to be withdrawn. Okay, we are moving to the next story of the same, the High Court related story, that is regarding the Kavlem मठाधीश. कवळेच्या मठाच्या स्वाम्यांनी मठाची जमीन पॉवर ऑफ अटर्नी नासतना विकली असो एक FIR जालो फोंड्या. पूण मठान मागीर क्लॅरिफाय केलें की पॉवर ऑफ अटर्नी ती मागीर तातूंत कितें तरी टॅक्निकल आशिल्ल्यान परत पॉवर ऑफ अटर्नी घेवन मठान ती विकिल्ली जमीन परत घेतली, ते पयशेय परत दिले, परत मठा कडेन जमीन आयली. सो द इश्यू इज नल एंड वॉइड म्हणून मठान मागीर क्लॅरिफिकेशन केलें. पूण जो FIR जाल्लो फोंड्या, तो FIR अजून तस्सो आसा. सो स्वामी इज इन हायकोर्ट, कवळेच्या मठाधीश इज इन हायकोर्ट टू क्वेश दॅट FIR. सो आतां फोंडेच्या पुलिसांनी स्टँड असो घेतला की जो पेटिशनर आसा आतां हायकोर्टाक गेला स्वामी, ही इज नॉट कोऑपरेटिंग द इन्व्हेस्टिगेशन, किंवा पॉवर ऑफ अटर्नी जी 2018 आदल्या स्वाम्या कडल्यान तांकां आयिल्ली ताजो ओरिजिनल डॉक्युमेंट दाखोवपाक सोदना. अश्यो गजाली आज हायकोर्टाक आयल्या. वील गो बॅक टू मुकेश. Mukesh, what's a precise objection from police in withdrawing this FIR and what are the claims before the court?
So investigation officer has filed a long affidavit, but the crux of the matter is that investigation officer is saying that investigation is under progress. It is premature to say anything, but it is saying that there has been forgery committed. It is the say of the investigation officer, and saying that the petitioner Mathadhis of Kavlem Math is not cooperating with the investigation because the simple thing of power of attorney, original power of attorney, they have not produced, and IO feels that it is intentional, so they have opposed the quashing of FIR plea. Again, this matter has been adjourned. We'll have to see that what happens on next date There's of one hearing. So, yes. little bit of legal hitch here. This so-called accused not cooperating in the investigation, that part comes in case of a custody or police custody, or when he is in judicial custody, or when he is on bail, all those things. Here the Swami appeals before the court to quash the FIR itself, the basic foundation of the case itself. He demands that it should be quashed. Then there is no question as per him to move before the police or cooperate with the police, because he demands the quashing of FIR. So is there any clarity on this, or vis-a-vis the argument of police that he is not cooperating with the investigation? The investigation officer is opposing quashing of FIR, saying that they want to file charge sheet in this matter, and to further investigation and for the filing of the charge sheet, it is necessary to review the original documents. That's why they are asking for the original power of attorney. So he wants to quash the FIR itself, but investigation officer says that no, there is some substance in the allegation. They want to investigate and they want to further go ahead with the charge sheet. And the third case regarding that Mandrem Junuswada, it seems DGP has ordered that lady was killed by that Batra, the Delhiite. I mean, it was intentional hit. It looks on a CCTV camera and his dashboard cam footage. So it seems DGP has ordered a probe of by SDPO to look into whether the private vehicle was used to escort that accused to the custody. Is it? And what about and the clarification about why police did not seek his custody and they let him go to judicial custody after 24 hours. I think you have got some clarification from police higher ups. Correct, sir. So DGP has given some statement to me, not on record, but we have talked over the phone, and he has clarified that about the, as you have said, that only 1 day police custody. So DGP has said that custody is required, basically not for the formality, but for the requirement we have to show the court. And here there is no recovery left because only the vehicle was used in the crime. That vehicle has been seized. There is no larger conspiracy behind it, or there is no other person involved in it. The crucial evidence, which is CCTV footage, that has been seized. So there was no need of custodial interrogation. That's why they did not ask for further police custody. And even the new law, BNSS, allows to take police custody in parts. So they said that if they require further police custody, that can be taken. It is not like IPC and CRPC. Here they have again chance to take him in custody if required. Another thing for transporting, it is the allegation by the locals saying that Mandrem police is giving him VIP treatment to the accused, and the reason was said that private vehicle was used with AC to transport him. So DGP has ordered STPO Perne to inquire into this matter. He was supposed to file its report today, but till now he has not submitted the report. But Prudent has learned from reliable sources about the content of the inquiry report. It says that private vehicle, it was not private vehicle means any third party. One staff, police staff was having that vehicle. It is personal vehicle of that police staff. And because Mandrem police station has only one official vehicle, official car, that was used that particular time, that was engaged in some other
investigation. So they were not having a vehicle. So that police personnel offered his personal car in the transportation. Prima facie, it doesn't seem that any VIP treatment has been given, but let's the SDPO submit its inquiry, and DGP has assured that any legal action or any disciplinary action will be required on the basis of that SDPO inquiry report that will be taken. Okay, for sure. okay, Mukesh, kindly keep tracking this report also. Whenever the findings come, we can break it for the viewers. Thanks, Mukesh, for all the three updates and information. We are moving to the last story of this 360-degree ground zero. 360-degree ground zero report सोपयताना महाकुंभ आज महाशिवरात्रीक महाकुंभ प्रयागराज महाकुंभाचे निमाणे स्नान आज महाकुंभ सोंपता 144 वर्सांनी आयिल्लो हो महाकुंभ भव्य महाकुंभ आज सोंपता आणि आंकडो दिले त्या प्रमाणे यूपी सरकारान टोटल आंकडो जाणी थंय स्नान केलां त्रिवेणीचेर आनी गंगेक आतां मेरेन तो आंकडो 65 कोटींच्या वयर पावला. सो एक दोन चेंगराचेंगरीचे इन्सिडंट आनी एक दोन उज्याचे सोडले जाल्यार बाय एंड लार्ज 1.5 म्हयनो चलिल्लो हो प्रयागराज महाकुंभ बाय एंड लार्ज व्यवस्थित जाला. सो इतल्याचेर हो 360-डिग्री ग्राउंड झिरो रिपोर्ट आमी सोंपयतात. कीप वॉचिंग प्रुडंट. देव बरें करूं.